हाचे वांगडी असेंब्ली बशिल्ले आनीक 5 तारखेर जेन्ना सीएमा मुखार आमचें डिस्कशन जाल्लें ताजें अजून आज ताणें कॉलिंग अटेन्शनाक आपूण रिप्लाय दिवंक सांगिल्लें तें आयकुपाक येयल्लें आमी आनीक सीएमान अशें सांगलां की 16 तारखेर आपूण गोंयच्यान ज्या आमगेले ऑपोजिशन तेंगे रुलींग पार्टी मेंबर धर ऑपोजिशन वांगडी धर आनी आमकांय बी कोण आमगे जे एसटी खातीर काम करतात किंवा ऑर्गनायझेशन काम करतात तांचे प्रतिनिधी घेवन दिल्ली वतले म्हणून आनीक ट्रायबल मिनिस्टर डिपार्टमेंट मागीर होम मिनिस्टर आमकां मेळटले म्हणलां म्हणटरी ते उपरांत कितें जाता तें पळया न्ही आतां कॉन्क्रीट आमकां सीएमान अशें एश्युरन्स दिवना की डिलिमिटेशन कमिशन सेंट्रल गव्हर्मेंट बसयतलें कित्याक इट इज दट प्रियोरिटी ऑफ द सेंट्रल गव्हर्मेंट डिलिमिटेशन कमिशन बसोवपाचें आमगे स्टेट गव्हर्मेंटाक आदी ना न्ही म्हणटकीर 16 तारखे उपरांत कितें पळोवन मागीर आमी सारकें तुमकां रिप्लाय दितले पूण सद्याक तुमी सॅटिस्फाय सॅटिस्फाय म्हणल्यार ना सॅटिस्फाय म्हणल्यार कितें सॅटिस्फाय म्हणल्यार 16 तारखे ते वतले मागीर एक्झॅक्टली कॉन्क्रीट आतां कितें मेळटली न्ही हाजेर आमी सॅटिस्फाय हाव कॅन बी फुली सॅटिस्फाय न्हू पूण तुमकां ते सीएमान सांगलें तेजेर सीएमान आमकां त्या सारकें सांगिल्लें की रजिस्ट्रार जनरल ऑफ इंडिया हाचे कडेन आपूण 2 दिसां भितर हें करून मागीर कितें सारकें सांगत म्हणून सांगिल्लें म्हणटकीर ताणें आजून सारकें कॉन्क्रीट आमकां एश्युरन्स तशें फ्लोर द हावस दिवना न्ही आनी तेजे कडेन ना बी तें सेंट्रल गव्हर्मेंटा इशू तो नाही कशें सर आयज एक गोश्ट लक्षात घेया तुमी परतून सीएम जे आसा तुमकां 2027 हें रिजर्वेशन दितलेच म्हणून सांगता पूण तेच्या खातीर हो जो प्रोसेस जो आसा डिलिमिटेशन बसोवपाचो जसो बाकीच्या स्टेटींनी बसयलो आतां कन्फ्युजन कितें करता हांगासर 2001चो घेवचो सेन्सस घेवचो काय 2011चो घेवचो हाचेर तांच्या मदीं आसा कन्फ्युजन आसा थंय बाकीचे कडेन जे जाल्लें आसा तेंच्यांनी 2011चो घेतलेलो आसा मागीर तुमकां हांगासर हो प्रॉब्लेम कित्या खातीर कित्याक कन्फ्युजन हें हांगासर ह्या तळ्यान मळ्यान कित्याक ह्या तळ्यान मळ्यान आसपाक जायना हावजान सगळ्यांनी म्हटलें आज कितें म्हटलां सपोर्टीव इतके रावल्ले आसा टोटल आमचे आमदार मंत्री सगळे रावल्ले आसा की हे आमच्या एसटीक आमचे जे हांगासरले हें आसा मूळ गोंयकार म्हणून जांकां आमी वळखतात तेंच्या खातीर आमी सगळे बरोबर आसा आनी इतक्या आसतना जर तर बाकीच्या स्टेटींनी जर हें जर जाता आसत आनी जशें म्हटलां त्या प्रमाणे आमच्या विरोधी आमचे हें आसा आमदार आसा तेंच्यांनी म्हटलां त्या प्रमाणे तुमचें डबल इंजिनाचें सरकार आसा आनी तुमकां अशक्यशें कांय ना 2020 तुमी सगळ्यांक दिल्ले थंय आमच्या बरोबर जे कोण एसटी जाल्ले तांकां हांगासर प्रश्न कित्या खातीर उपरासपाक जाय आनी कशें आसा जर तर ह्या लोकसभेच्या 2024च्या पयलीं हें जर जायना डिलिमिटेशन कमिशन कामाक जर लागना जाल्यार आमकां संशय आसा की 2027 तें अशक्य आसा कारण कितें आसा थंयसर मागीर हो जो इश्यू जो आसा 2026च्या नंतर 2001 जे फुडलो जो सेन्सस जातलो पळय काय न्हू तेचो आमी हें करतलो म्हणून कळ्ळें न्ही इम्प्लिमेंटेशन करतले म्हणून आनी तें मागीर केन्ना जातलें 2037 सुद्दां जावचें ना म्हणजे आमकां कॉन्स्टिट्युशनल जो आमचे जे आमकां बेनिफीट हो जो मेळपाक जाय कितें 40 वर्सांनी दितले तुमी आमकां आतां एसटी जावन 2003 जाली आमची ते 40 वर्सांनी दितले काय 35 वर्सांनी दितले हो प्रश्न आसा आनी आतां 16 तारखेर जर हें जर आसा जर जायत जाल्यार 16 तारखेर कितें करपाचें आसा आतां आमकां तेंच्यांनी सगळ्यांक विश्वासान घेवन आमकां वचचें पडटलें आनी पळोवचें पडटलें फुडें 2011 जो सेन्सस आसा हय त्या सेन्ससान एसटी कम्युनिटीक 3 रिजर्वेशन हे दाखयता 4 दाखयतले आवर पॉप्युलेशन इज 10.23 दॅट इज डिफरंट आतां हय जालें कितली सीट दिवपाची इलेक्शन कमिशन आयज सीएमान सांगलें की लोकसभे पयलीं आपूण डिलिमिटेशन हें करता म्हटलां तेणी तो आतां अजून तेंचे पळय आसा न्ही प्रयत्न आसा प्रयत्न चालू आसा ते म्हणटा कितें आतां पळय आमी पयर एज्युटेशन केलें एज्युटेशन आमी केल्या उपरांत आयज तांकां जाग आयली त्या बरोबर आमचे आमदार आमचे जे मिशनची संघटना जी आसा तांकां घेवन बसले आमच्या आमदारांक घेवन बसले आनी तेणी स्पश्ट केलें ना 24 पर्यंत कळ्ळें न्ही म्हणजे लोकसभेच्या इलेक्शनाच्या पयलीं आपूण हे करपाचो दिवपाचो प्रयत्न करता म्हणून तुवें गेल्या 6 म्हयन्यां सुद्दां पयलीं आमकां सांगिल्लें दिता म्हणून सांगूं ना दिता म्हणून करता प्रयत्न करता कारण इट इज अ प्रोगेटिव्ह ऑफ हू सेंट्रल गव्हर्मेंट आता दोतोरान सांगले त्या प्रमाणे
आमकांय मान्य करता ते आमी मान्य करता पूण कितें जाल्लें आसा चूक जी जाल्ली आसा गोवा गव्हर्मेंटा कडसून जाल्ली आसा कित्याक इतकी वर्सां तो फॉलोअप जावना आशिल्लो बरोबर काय न्ही डबल इंजीन जेन्ना सरकार आसा तेन्ना म्हाका दिसता कांय डिफिकल्टी आसपाक आसपाक शकना शकना. कित्याक हांगा समज एक इंजीन वेगळें आहा आनी तें इंजीन समज खंय तरी डिफरंट आहा जाल्यार प्रश्न म्हाका आसपाक शकतालो अशें आमकां मत पूण जेन्ना डबल इंजीन सरकार आसा तुमचें सरकार आसा तेन्ना आमचो मुद्दो अडकून उरोंक शकच ना जो मेरेन सरकाराक वील ना आतां समज आमचो परसून मुद्दो समज ते अडकून दवरता जाल्यार तांचे कडेन वील ना अशें दिसता वील समज आहा जाल्यार इट कॅन बी डन इवन बिफोर 2000 पार्लिमेंटरी इलेक्शन नोटीस जावचे पयलीं तुमकां अजूनय सरकाराचो डावट आहा नसे आमी डावट आसा अशें म्हणना वी आर स्टील पॉझिटिव्ह लेट अस वेट अँड सी ऑन 16 फेब्रुवारी आनी ताज्या मुखार वचून इलेक्शन MP इलेक्शन नोटिफाय जावचे भायर रावचे पडटा न्ही वी आर स्टील ऑप्टिमिस्टीक वी आर नॉट नेगेटिव्ह सो अजूनही तुम्ही ऑप्टिमिस्टिक आहात आमी ऑप्टिमिस्टीक आसात पळय तुम्ही लक्षात घ्या आमी आतां डिलिमिटेशन 24च्या पयलीं मागता कित्या खातीर मागता की आमकां 27चे इलेक्शनान आमकां आमचें हें आसा न्हू आमचो कॉन्स्टिट्युशनल रायट आमकां मेळपाक जाय म्हणून फाल्यां देर आर पॉसिबिलिटीज तुमी कितें म्हणटले की इलेक्शन जावनी पयलीं दिता म्हटलां न्ही तुमकां हांवें 27 पर्यंत बरोबर काय न्ही आनी जेन्ना तुमी नंतर इलेक्शन जाल्या उपरांत जर तर कामाक लागतले आनी जर तर म्हणजे म्हाज्या हितून आमच्या हितून डावट असो आसा लोकसभेच्या इलेक्शनाक पयलीं दिया मरे आमकां तुमचें कितें तें आं मागीर आमी पळयता असोय आसा फॅक्टर आसा म्हणजे कशें आसा सायकोलॉजिकल जर आमी जर विचार जर केलो जर जायत म्हणजे तेंची सायकोलॉजी तांकां कळटा आमी हांवें पयरूच म्हटलां गावड्याची बूद आतां हितून ना घपरान ना म्हणून आयज इतक्या हितून आमी तडपपणान तुमचे कडेन उलोवपाक शकता आमची कपलां ना आयली तुम्ही कितें करता तें कळटा आमकां वी कॅन प्रेडिक्ट आनी अशेंय न्ही बाबा आतां कमिशन बसयलें म्हणून कळ्ळें न्ही 27चे हें आमकां दितलेंच अशेंय ना दॅट कॅन बी प्रोलॉंग तुमकां जर म्हाजेर राग जर काडपाचो आसा दॅट वूड बी प्रोलॉंग ही गोश्ट हांव प्रामुख्यान सांगता कळ्ळें न्ही म्हणून जर तर तुमकां आमच्या विशीं ओड आसा खरेंच आमी मिजाचे गोंयकार अशें जर तुमकां दिसता आसत न्हू जाल्यार हें जें कितें आमी मागता पळय काय न्हू आमची मागणी जी आसा काय न्हू 2024च्या इलेक्शनाच्या पयलीं डिलिमिटेशन कमिशन बसून दाखया आनी 27 पर्यंत आमकां आमचो अधिकार दिया